भारतीय जनता पक्षाचे जे लिडर आसताले न्हू ते वयरसून जे काही मार्गदर्शक आसले मिटिंगो आसताल्यो त्यो एक आपुलकी कशी वाडयतात थंय आनी कार्यकर्त्याचो हें वाडयताली खंय आतां उदाहरणार्थ आमकां एक मदीं हांगासर शिरोड्याक कॅम्प आसलो 2 दिसाचो कॅम्प एक दीस शेनवार आयतार अशें म्हणजे आमी शेनवार आयतार शिरोड्याक कॅम्पाक गेले आनी त्याच दिसा शेनवार कॅम्प सोंपला तेस्ताक आमकां कळ्ळें की प्रमोद महाजन बिचोले येता आज सांजे मिटिंगे बिचोले सांजचो पावता घे आमकां थंयसून प्रमोद महाजन बी येता आनी रावूं नाका आमी तशाक तशे बिचोले आयले म्हणजे एक राजकारणाची उर्बा कशी वाडटाली तशेंच आमी बिचोले येयले आनी सांगपाचें म्हणजे कितें आमी 2 दीस कॅम्पाक आसलो न्हू त्या वेळार प्रमोद कोल्हापूर शिकतालो घरा कडेन प्रमोदूय ना चली म्हजी फोंड्या शिकताली आनी भाव घरा कडेन आनी फॅमिली जॉयंट फॅमिली आसली अकस्मात आमचे बायलेक कितें ताप येयलो रातचो आनी हांव घरा कडेन ना कॅम्पाक शिरोड्या पूण मागीर घरा कडेन बोवाळ जालो न्हू आरे हांव ना आनी ती घरा कडेन बरी ना दुसरे दिसा येयल्या नंतर म्हाका खूब जाणांनी विचारलें अरे कितें तूं खंय भोंवता बायल घरा कडेन बरी ना म्हणजे भावान बी व्हडल्या मागीर ती दोतोरा कडेन बी गेली पूण आनी तसोच येवन हांव कॅम्पाकसून घरा कडेन गेलो ना डायरेक्ट बिचोले गेलो म्हणजे तसोच बिचोले गेलो कपडे थंय खंय तरी दवरले एका दुकानार आनी बिचोले गेलो मागीर ते मिटींग सोंपल्या नंतर रातचो 9-10 वर राती दुसरे दिसा घरा कडेन येयलो तेन्ना कळ्ळें म्हाका राती बायल बी 2 दीस जाली बरी ना आनी अशी परिस्थिती जाताली म्हणजे एक राजकारणांतसून हेच कशी उरताली. तुम्ही पळयतात GNH.